हॅलो एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल. आज आमी करया फ्रायड रायस. वो फ्रायड रायस एकदम टेस्टी लागता आनी करपाक सामको सोंपो. फ्रायड रायस करपाक एक कायल घेवपाची, तातूंत भितर तेल घालपाचें, ऑयल घालपाचें 2 to 3 टेबल स्पून. तातूंत भितर एक मोठो ओनियन चॉप करून घालपाचो, तो मातसो परतुपाचो. फ्लेम मिडियम टू हाय दवरपाची. ओनियन मातसो तळसतकीर तातूंत भितर कॅरट घालपाचो, बारीक चॉप करून कॅरट घालपाचें. कॅरट कितले बारीक कट करता तितलें बरें, कित्याक तें शिजपाक बरें पडटा. मागीर तातूंत भितर कॅप्सिकम घालपाचो, हाफ कॅप्सिकम चॉप करून घालपाचो. ताचेर झाकण धापून तें मातशें पार्शली कूक करून घेवपाचें. आतां तातूंत भितर फ्रायड रायस मसाला घालपाचो. हांवें हांगा चिंग्साचो फ्रायड रायस मसाला घाला, तुमी खंयचोय घालूं शकता. फ्रायड रायस मसाला घालतकीर मातसो बरो हालोवपाचो. तातूंत भितर इल्लेशें उदक घालपाचें आनी धापून 4 to 5 मिनिट्स कूक करून घेवपाचें. 4 to 5 मिनिट्स कूक जालें की मागीर तें अशें जाता. आतां तातूंत भितर रायस घालपाचो. तुमकां जाय तसो रायस तुमी घालून घेवपाचो आनी तें मातशें बरें हालोवपाचें. हो फ्रायड रायस एकदम रुचीक आनी टेस्टी कसो लागता. सगळें बरें मिक्स करून घेवपाचें. ही रेसिपी तुमी नक्कीच ट्राय करा. ही करपाक एकदम सोपी आनी टेस्ट करपाक बेस्ट लागता. आतां फ्रायड रायस मातसो बरो हालोवन जालो की तातूंत आमी स्प्रींग ओनियन घालतलीं. स्प्रींग ओनियन बारीक चॉप करून घालपाचो. भरपूर असो स्प्रींग ओनियन घालपाचो तातूंत भितर चॉप करतकीर. स्प्रींग ओनियन घालतकीर ताका बरी टेस्ट कशी येता. ताका धापून मातशें 4 मिनटां वाफेचेर सोडपाचें. थँक यू.